अरे डायरेक्ट सांग मला पैसे गेले म्हणे. पैसे गेले, money from him. पैसे गेले कडे. Show me your name, I said. Show me your name. You have to give the name. ना दाखव, ना दाखव. Why you hiding? Prashant Sarkar Dande. You are taking money from money from people. आणि lady police are there. हांव इतलें मागता, lady police The media can here, go media. inside. बाबा, एक कार्ड Lady वाचा. police can go inside. Prashant, Prabhu, Valankas eh, both sisters will be caught with lot of money in the bathroom. Media पहिले त्याचे मागे भेटील. You have a right. I asked you in the morning. I asked you in the morning. प्रतिमांगे. You have a power. Lady police प्रतिमांगे आमच्या. ड्युटी किती करणार आहे? भेजा ना काढे. बेचा घाले पैसे. लिपता कित्याक? कित्याक लिपता आरो? हांगा नावेली राहुल म्हणटा त्याच्या घरात म्हाका कंप्लेन आयल्यो की बालांकाचे दोगांय भयण्यो, चर्चिलाच्यो दोन चलयो, बालांकाच्यो दोन भयण्यो पयशे दितात म्हूण बसून वोट मारून फोटो हाडपाचो खंय, 5,000 एक वोटाक. आनी मागीर आमकां कंप्लेन आयल्यो, दिग्विजयाक कंप्लेन आयल्यो, म्हाका कंप्लेन आयल्यो. हांव पावलें. हांवें रोखडो आरोप फोन मारलो. आतां 2 वरां जावपा आयलीं, आरो येवना. हांव आयलें. I caught them when Valanka's both sisters saw me, they went running inside the house. Yes, I am not suppose to go anywhere, but I told the police they are inside running, running, and I followed them. पळोवपाक गेल्यार दोगांय बाथरुमांत लिपून आसा. आतां फाटलीं 2 वरां वालांकाची दोगांय भयण्यो बॅग घेवन बाथरुमांत तांच्या अजून आसा. हांवें फोन मारलो आरो, कितले फोन मारले, आरो येना, येयना, येयना. पुलीस आयले, 100 पुलीस आसा हांगा. डीआयएसपी आयलो, डीजीपीक सांगलें, सगळ्यांक सांगलें. आतां फ्लायिंग स्क्वॅडाचो ओन हो तिकून आयलो इन्चार्ज, फ्लायिंग स्क्वॅडाचो incharge. We send him inside the house because चलो कॅन्डिडेट म्हणून आमी भायर रावले. मागीर हांव वचूना इव्हेंट. ताका कितें सांगलें खबर ना. आतां भायर आयला. See, police is not taking action. Election Commission is quiet. If you go to see, there are lady police. I am saying, take me, I show you the door. They were trying to run away. त्या घरातल्या बायलेन तांकां म्हाका कुशीन घालपाक लागली म्हणून हांवें लोकयले. हांवें ते चिकींग करनाका. फाटलें दार ओपन केलें आनी मॅडम जाओ, भागो भागो म्हणटाली. हांव थंयच रावलें आनी मागीर पुलीस पुलीस लोक सगळो गॅदर जालो. अजून ती भितर बाथरुमांत लिपून आसा, दोगांय चर्चिलाची चेडवां. हांगा कसलें प्रोटेक्शन दिवपाक ना पुलीस? म्हणजे चोरांक न्ही प्रोटेक्शन, मागीर इलेक्शन कित्याक करतात? आरे, it's a democratic right. काम आमी केल्लें आसा, घाम वयला. कोणूय जिखूं, मॅरिटाचेर वोट घालून लोकांक. तुमी हे करप्शन करतात. आनी हे थोडे लोक आसा, तांकां सांगूंक सोदता, तुमी हे मातशें हें करनाकात. थोडे पयशे मेळटा म्हूण अक्कल नासल्या भशेन करनाका. आयचो दीस इतलो इम्पॉर्टंट दीस. Today's day will decide your 5 years of future. कोविडा टायमार खंय आशिल्ली आनी खंयच्यान हेंचे कडेन इतले कोट्यांनी पयशे आयले? 10,000, 5,000 एक वोटाक दिवपाक लागल्या. तांकां भिरांत पडली, तांकां भिरांत पडली म्हणून पयशे दिवपाक लागली. How can Churchill's both daughters sit here and distribute money? And they, the owners, the Dowell's family, all nervous. बायल सारकी फ्रस्ट्रेट जावन उलोवपाक लागली. चेडो कितें व्हिडियो काडपाक लागलो. पूण हांव कितें म्हणटा, अजून सांगता, हांव आसा हांगा. सगळे पळय, पुलीस आसा, आरो आसा, फ्लायिंग स्क्वॅड आसा, but they are not even opening the mouth. They are not even ready to open the mouth. I am telling here, lady officers are, see, lady officers are there. I am saying, send the lady officers. Lady officers will come. I am ready to accompany. Red handed, red handed धरून दाखयता हांव. चर्चिलाची दोगांय चेडवां कितें करतात ती, बाथरुमांत लिपून आसा ती, हांव दाखयतात. आनी बिली कित्याक कित्याक धांवली हें सांगूंक सोदता. हे चर्चिलाचे दादागिरी चड जाल्या, करप्शन चड जाला. सकाळीं जाल्यार सकाळीं ताचे चले आनी खंय काडले आनी आमच्या भुरग्यांक हांगा हावसिंग बोर्डाक तांकां तांकां खंय घांटी म्हणलें, तुका वोट जाय तेन्ना तुमी ताच्या दारार वचना. हे पळय, हे पळय. तेका तेका तेका. ती नाच म्हणटा ती, म्हज्या अगेन्स्ट उलयती, कांय जालें ना. हेगे सोडून दी गो, तुज्या अगेन्स्ट उलयला. आमी काय कितें उलयला जाता? हांव म्हणा कितें भितर वयता न्हू, हांवें चल जाल्यार म्हाका घेवन वच. बरें, हांव फट सांगतलें, म्हजे बराबर पुलीस लेडी धाड. पुलीस लेडी आहाय. आमची रूल आनी रेगुलेशन कांय ना थिंगा.